Survespo तुमचे सवे आसूं वावराचे व्हड म्हत्व जेजू क्रिस्तानूच आमकां दाखोवन दिलां. बापाचो सासणीक सोबद मनीस जावन तो व्याचो पूत म्हूण नांव घेवन ताका मानवलें. लीनपणी आपणाच्या हातांनी वावराची हातयारां वापरूंक तो लागलो. हे परी आदलो पातकांचो श्राप काडून उडोवन मनशाचो वावर ताणें आशिर्वादाची जोर जायचो केलो. आपल्या आवय बापाय सांगाता तो जियेलो, वाडलो, व्हडलो जालो. तर हेंच मनान धरून मनीस आपलोसो वावर जेन्ना संवसारान जिवताक संबंद आसलेले सोगट विस्वाशीपणी करून ते लीनपणी देवाक समर्पित इस्वात हांगासर येतली, हांगासर वावुरतली सगल्यांक आमी देवा थंय उबारुया आनी म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज संवसार येवं, तुझी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारान जावं. Room and washroom and retaining walls and facilitating our camp boys. So before I go ahead with the function, I like a small tiny touch to give a love, a small bouquet to our first dynamic minister and MLA of our constituency, Mr. Michael Lobo. A big clap. PVC Parra. I profoundly thank firstly our Honorable Minister and MLA of Kalangut, Mr. Michael Lobo, without whom this what dream you see about this ground in Parra would not be possible. He has been here from day one and he has been so much interested. Every morning he should be there. So much of interest. This ground wouldn't have been complete without his help and his efforts and his financial help to us. Our dream is still not complete. We are still on completion. First we did the ground. We are supposed to be doing our stands. We have done the retaining walls. Now we have done the changing room. We are doing things step by step. Like you see today, so many children are gathered here. We organized a camp for 14 days from the 3rd of November till 16th. And we want to carry this camp forward. But due to certain restrictions, one is, I think the government is deciding to start offline schools even from for children from 1st to 8th standard. It will be difficult for children to come in the morning. So we are trying to organize time to try and arrange this trainings for them, continue this training, although we have decided to be till 16, at least 2 times a week. We have not stopped dreaming, we have just started dreaming. Dreaming Swapna Kabar Zaunk na bola jane. This has not yet been fulfilled. And I was thinking to dream we have to sleep. And once we are asleep and we start working, our dreams are being fulfilled. Like when I say my dream is fulfilled, it's never fulfilled. My dream was to become a priest. The day I became a priest, can I say that my dream is fulfilled? No, because my dream has started. The same way you all have started working. Tumche dream, tumche स्वप्न असले बांदून हाडूंक, and now it has started. And जी संधी भुरग्यांक दिता, भुरगीं जावन आसा आमचो फुडार,
भोव करून आमचे MLA आनी हांगासर सगळे जे वावुरतात ताणीन जेन्ना भुरग्यांचेर नदर मारले आनी भुरगीं वाडटलीं पळयतात, भुरग्यांचो फुडार तांच्या दोळ्यांनी आसा, भुरग्यांचो फुडार तुमच्या सगळ्यांनी दोळ्यांनी आसा. आनी तांचे पासत आमी जायते करतले म्हूण जेन्ना आश्वासन दितात, तांचे पासत खरेंच काळजा मनांतल्यान वावुरया आनी एक दीस तांचो फुडार फुला बरीच जावं असो आमी मागुया. देव बरें करूं. तुमकां देव बरो दीस हांव येता. आमचे मदें आहा आमचो मिनिस्टर सर मायकल लोबो, एसिस्टंट पॅरिश प्रिस्ट फादर जॉन, प्रेसिडेंट ऑफ PVC बाब फ्रँकी, बाब ग्रेगरी हेक्टर, सरपंच ऑफ वेल्ला काणका बाय अमिता, ऑल द वॉर्ड मेंबर्स ऑफ वेल्ला काणका आनी आमचो ओशेल प्रवीण आनी आमच्या धाकट्या भुरग्यांनो एंड माय डियर फ्रेंड्स. फ्युचर ऑल दीस बॉयज एंड गर्ल्स प्रेझेंट हियर, दीस इज आ फ्युचर. तांकां ट्रेन करपाक आनी चड इंट्रस्ट घेतात. सकाळी फुडें हांगा पेरंट्स सगल्यांक भुरग्यांक घेवन येतात, तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. दॅट शोज द इंट्रस्ट वॉट पेरंट्स हॅव इन दॅर चिल्ड्रन. रिमेंबर, हेल्थ इज वेल्थ. आनी आमी जेन्ना यंग भुरग्यांक ट्रेन करतात इन एनी फील्ड, एनी स्पोर्ट्स फील्ड or anything, they get liking to that activity. So thodan chod devata, you all can see in your eyes one of the best grounds in Goa. Teka sprinklers ha आणि हो ग्राउंड केलो म्हणून जायना, मेंटेनन्स आसता. सो मेंटेनन्स करपाक बाब सागर आनी विनायक तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. ते दीस रात ह्या ग्राउंडाचेर काम करतात. ग्राउंड केलो म्हणून जायना, तेंचे मेंटेनन्स आसता, लॉन काट करपाक आसता, सारे घालपाक आसता. सो दॅट्स वाय यू ऑल सी दीस ग्रीन अँड ब्युटिफूल ग्राउंड. हो ग्राउंड करपाक पावली आमी ओन्ली बिकॉज ऑफ बाब फ्रँकी, बाब ग्रेगरी हेक्टर आनी आमचो पॅरिश प्रिस्ट ऑफ दॅट टायम फादर एलेक्स आनी आतां फादर गामा आनी बाब फादर जॉन तेंच्या एसिस्टंसान. ना जाल्यार हो ग्राउंड करपाक पावची नासली. तितून आमी पॉलिटिक्स कांयच करूंक ना. आमी चिंतले आमच्या भुरग्याच्या फुडार आर जनरेशन नेक्स्ट शूड कम अँड प्रॅक्टीस हियर. दॅट वॉज आवर ओन्ली मोटो. आतां आमचो श्री मायकल लोबो सांगतलो आनी ह्या ग्राउंडाक कितें करतले ते. ही हॅज लॉट्स इन हीज मायंड, लॉट ऑफ प्लॅन्स. आनी बाब ग्रेगरी आनी सगळे फ्रँकी आनी हेक्टर हांगा येवन एवरी डे दे सी टू इट दॅट द ग्राउंड इज मेंटेन प्रॉपरली. आय थँक फ्रँकी, ग्रेगरी अँड हेक्टर ऑल्सो. बाब मोजेसूय हांगा दीस रात आसता, बोना आसता. सो सगल्यांक देव. One of the founding members with Frankie sir, and it's good to see that you are still continuing it. And also I would like to thank Honorable Minister for maintaining the ground and encouraging the kids for all their sports activities. So thank you so much, and thank you to Miss Laila Lobo as well. म्हाका की पार्रा फुटबॉल ग्राउंड रेडी जावन तेचेर आमचे भुरगे पार्रा वेल्ला काणकाचे भुरगीं आयज खेळटा. हो ग्राउंड करपाक खूब वर्सां लागली आनी विथ द डेडिकेशन अँड हार्ड वर्क ऑफ PVC मेंबर्स ऑफ फ्रँकी वेगस आनी खूब जाणां हितून क्लाउड पाचेको आहा, इवन बेनेडिक्ट डिसुजा जो एक टायमा वयलो हिंगा प्रेसिडेंटूय आसलो या तेजेय कॉन्ट्रिब्युशन आहा. We have taken everybody in confidence when we are doing up this place. Tinga ruling opposition, panchayatin ruling opposition अहें ना. आधी हिंगा पंचायतीन पैसे मोडलेले. तो फुडलो जो रिटेनिंग वॉल आसूं, कंपाउंड वॉल आसूं, ते तेणी घातलेले. बट रियल वर्क ऑफ द ग्राउंड वॉज पेंडिंग. आनी हेका आमकां नियरली मोर दॅन 1 crore लागलो. कित्याक हेका ड्रेनेज फॅसिलिटी आहा. हेका in the middle of the entire ground and at the sides we have proper drainage facilities, sprinklers. Teka nearly half a meter achi रेंव घातलेली आहा, nearly 650-700 trips of white sand, and it is laid on a sand bed. आणि हेका जे आता उरलेले फॅसिलिटी उरल्यात जे
हिंगासर सिटींग स्टँड अराउंड 500 पीपल कॅपॅसिटी येवपाचे आहा ते आमी आतां फुडल्या वर्सा 2022 आमी स्टार्ट करतले तेका ते सायडीन आनेक स्टँड येवपाचे आहा हिंगासर जी रिटेनिंग वॉल हिंगासर आमी बांदल्या आख्खी टू प्रोटेक्ट आवर ग्राउंड आनी फाटली रिटेनिंग वॉल इट कॉस्टेड अस नियरली 52 lakhs तेजे भायर हो चेंजिंग रूम एक 25 lakhsचो आमी चेंजिंग रूम शावर्स टॉयलेट्स ही फॅसिलिटी दिल्ली आहा ह्या दिसांनी लॉकर रूम्सूय फॅसिलिटी येतली हिंगा आमचे लॉकरा भितर येतली प्लेयरांक ती लॉकरां मेवतली टू पुट देअर other clothes and whatever they want, keep their watch or whatever they mobile, everything inside, lock it up when they are using the ground. All these facilities were very much required, I think 15-20 years before. We are ready with this ground. It's not only this ground. We are committed towards cricket also. We have identified place for cricket in Lobowado. We have marked it on the ODP of Parra village. And we are negotiating with the owners of these fields to buy it off from them, and we will definitely give the names of their parents, great grandparents who are the co-owners of these fields. Some belong to Comunidad, some belong to private people. आम्ही ते इकते घेवपाचे आहा आणि तिंगासर उरलेल्यो फॅसिलिटी बाप प्रशांत आरामोलकर आहा हिंगा तेजो भाव प्रदीप आरामोलकरा कडेन उलोवप चलता की आमकां बरो क्लब हाऊस पार्रा घालपाक जागो तेणें दिवचो म्हणून तेजी लँड आहा थिंगा टचिंग 5000 स्क्वेअर मीटर जो जर आमकां थिंगा 5000 स्क्वेअर मीटर मेवले जाल्यार ऑल द फॅसिलिटीज फॉर स्पोर्ट्स कॅन कम अंडर वन रूफ. इट्स नॉट ओनली फुटबॉल विच इज द स्टेट गेम, इट इज ऑल्सो अदर games which we want to do it in Parra so that other villages Vella Kanka, Giri, surrounding villages can also benefit. Basketball ha, volleyball ha, badminton indoor हॉल असपाक जाय आमचे कडेन. आयज आमी बाब शिवराम पार्सेकराच्या आंगणान थिंगा बॅडमिंटन हे खेळता भुरगे प्रॅक्टीस करता. प्रत्येक वाड्यांनी एक एक असलो ग्राउंड जावपाक जाय. कोणें आपल्या प्रॉपर्टीन तो आमकां जागो दिवचो, वी वील डू द ग्राउंड. इट डजंट बिलॉंग टू अस, इट वील बी ऑफ देम ओनली, बट अ पॅशन अँड लव फॉर दीस स्पोर्ट्स कॅन बिल्ड मोर बॅडमिंटन कोर्ट्स इन अँड अराउंड पार्रा, वेल्ला काणका. असो ग्राउंड आनीक वेल्ला काणका जाय आमकां. There is lot of land of the Comunidad, but Comunidad has to give us that opportunity to do a ground like this. More grounds are required because we have so many youth, so many boys and girls. They want to play on the ground. They want different games. कोण म्हणटा आपल्याक बॅडमिंटन जाय, कोण म्हणटा आपल्याक टेबल टेनिस जाय, कोण म्हणटा I want to play volleyball. We have to give them this facility. We have to give them swimming pool, lap pool, diving pool, everything. But all this thing requires land. And land is scarce. आयज जर तर आमी लँड हे घेयना, प्रोटेक्ट करिना, बाप फ्रँकी म्हाका दिसता काणका कोमुनिदादीन आहा, काणका काय वेल्ला, आय डोंट नो, काणका. But somebody has to talk to them. If they don't give this land today, फुडें आमकां ही लँड दिवपाक मेळची ना. कोण ना कोण तेजेर कब्जा करून बसतले. कोण ना कोण म्हणटले आमी इतली वर्सां जाली थिंगा काजू काडटाले, कोण म्हणटले आमी आनी कितें काडटाले, कोण म्हणटले आमी सोरो काडटाले, आमी दिना. म्हाका दिसता आयज जर तर आमी जनरेशन नेक्स्ट की लँड प्रोटेक्ट करिना, वी वील नॉट बी एबल टू डू दीस टायप ऑफ फॅसिलिटीज इन एंटायर गोवा. आय एम टॉकिंग अबाउट गोवा बिकॉज वी आर लॅकिंग ऑन मेजर ग्राउंड फॉर फुटबॉल, क्रिकेट अँड इंडोर स्टेडियम्स, इंडोर क्लब हाऊसेस. आणि हे जर तर आमी करून दिले जाल्यार द यूथ वील बी मोर एक्टिवली इन्वॉल्ड इन स्पोर्ट्स. आयज यूथ कितें करता, 15 वर्साचो भुरगो, they want to go on the bike because there is no other facility. And we are blaming the government, we are blaming somebody else. I think we need to blame ourselves. As Panchayat, as a MLA and as a Comunidad and as responsible citizens, we have to see and identify such lands and build these facilities. आरपोरा आमच्याकडे अजूनही एकूय रेडी जायना. Multiple complications. थोडे complications of the panchayat, थोडे complications of the other owner of the land, some complications of the tenant. आमी काम सुरवात करूंक सोदता, थिंगासर कोण तरी येता म्हणटा नाका आमकां आमचे पयलीं फॅमिली भितर सेटलमेंट जाय केल्ले. खूब कॉम्प्लिकेशन्स आहा, बट फायनली वी वील ऑल हॅव टू सीट टुगेदर अँड रिजॉल्व दीज इश्यूज अँड स्टार्ट द वर्क फॉर द ग्राउंड, फॉर द
for the youth and for the generation next. Nazala, all these places will be occupied. All these places, shops will come. All these places will be occupied by some other people only, and we won't be able to do anything. Let us all work together to give good sports facility for the youth of not only our constituency, for the youth of Goa. And we are committed for this. Definitely, the dreams of the youth to be good sports person in the future will be achieved, and we are there to back them, we are there to guide them, we are there to build good facilities like this. For such grounds are built elsewhere. We have already started our work in Gude in Sholim. We will be in process to talk to the parish priests of Sholim Church. In a borough ground, St. Anthony. Father John and Ortola. Youth have to play on it. The youth have to play in whatever the rules and regulations of the Fabrica over there will be there. तेजे हितून rules and regulations and ते भुरग्यांनी खेळपाचे पूण ग्राउंड जावो सेम वे अंजुना जिमखाना ग्राउंड सेम वे वागातोर आनीक बरो व्हडलो ग्राउंड आहा हे सगळे ग्राउंड रेडी करपाक जाय वॉटर आमी हिंगासर उदक जे जाय आमकां हिंगासर बोरवेल मारलेली आहा व्हडलो साम बांदलेलो आहा बाब फ्रँकीन म्हाका दिसता हे सगळे फॅसिलिटी सगळे जाण वांगडा रावत जाल्यारूच जाता देर कॅनॉट बी डिफरन्सीस ऑफ ओपिनियन as far as sports is concerned. There cannot be politics involved as far as sports is. You have to do it selflessly. You should not think that तो involved जाल्यार आपल्याक क्रेडिट उणें मेळटलें ना आमी सगळे वांगडा रावपाक जाय हिंगासर जे PVCचे फाब्रिकाचे मेंबर्स आहा सगळे वांगडा रावन अशी स्पोर्ट्स फॅसिलिटी करपाक जाय आयज कलांगुटा कडेन बरो ग्राउंड आहा पंचायती कडेन पण मेंटेनन्स जायना कांदोली मेंटेनन्स करता कलांगूट मेंटेनन्स करिना दूख लागता म्हाका पंचायत आमची आहा सगळे बरे यूथ आहा थिंगा पण मेंटेन जायना भुरगे हिंगा आयज कशे ग्राउंडार येयले थिंगा हाडिनान कोणे तरी फुडाकार घेवपाक जाय आनी फुडाकार ज्या दिसा कोण तरी घेतलो तेन्नाच ही स्पोर्ट्स फॅसिलिटी आमच्या गोंयान वाडटली सगळे कडेन बरे ग्राउंड आहा पण मेंटेनन्स ना बेश्टो शेकाराचो ग्राउंड रेयेचो ग्राउंड कोण मेंटेन करूंक सोदिना हिंगासर आमी 2 भुरगे दवरले तांकां रूम बांदून दिल्लो आहा खऱ्यांनीच हांव तेंचो उपकारी कित्याक विदावट देम दीस ग्राउंड कॅनॉट बी ग्रीन without them this ground cannot be maintained कित्याक स्प्रिंकलर केन्ना प्रॉब्लम करता तो डायरेक्ट ओपन करता प्लंबराक हाडटा फिट करता केन्ना तोच प्लंबर जाता अशें Clifton Fernandez. For the wonders to keep this ground clean and perfect. दुसऱ्या To come on the ground and practice 7 to 8, someone or the other will be there on the ground. Okay? So I request more. Yeah, come. Clap for them. Come on. especially when they have a holiday. वहिनी राहू 2 दिवस यो रे यो Hector, you fast. Go.